एक दीस एक धाकटुलो भुरगो आपल्या डॅडी लागीं येता आनी एक मिस्टेकीक लागून तो ताचे लागीं भोगसणें मागूंक तो येता आनी तो ताच्या डॅडीच्या मुखार दिमी घालता आनी म्हणटा आनी देवा लागीं तो मागणें करता, एक भोगसण्याचें मागणें. देवा म्हाका भोगोस, हांवें ही मिस्टेक केल्या आनी म्हाका म्हज्या डॅडी भाशेन एक बरो मनीस कर, एक वायज आनी स्ट्रोंग मनीस म्हाका कर आनी हांव जाणा देवा तें तुज्यान करूंक जाता हें म्हणटा आनी तो न्हिदूंक वता. म्हाजे म्हणून हें आयकून हे बापायक आपलेच आपलीच कमी दिसूंक येता, आपलेंच पातकांची दूख जाता आनी तो भुरगो न्हिदल्या उपरांत हो बापूय दिमी घालता आनी देवा लागीं मागणें करता. जायते वर्सांनी तो मागणें करता, एक भोगसण्याचें मागणें, बापा म्हाकाय हे म्हज्या भुरग्या भाशेन कर, हांवूय जायते फावटी म्हज्या पातकांत हांव विसरलां तुका तुका मान दिवंक, म्हाका ह्या म्हज्या भुरग्या भाशेन एक म्हजो स्वभाव कर आनी कालतीकायेची म्हाका कृपा दी.